गायन नंबर A1. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाचे न्हू आज आमच्या माथ्या गोबरगान प्राजीत काळ आराम करता. हे एक आत्मीक पैन आणि ह्या पैना वेळे आमचे बावडती आणि नैतीक जिणेचेर एक गुंडाळ्याची दिश्ट घाल जिणी बदलून पवित्र सभा आमकां एक अवकाश करून दिता. हाका लागून परिवर्तनाचें नवें जिवीत आपणावन आमच्या सोडवणेचो मिस्तेर फावो ते रितीन संभ्रमोंक आमकां समी आयती करता. आयची देवस्तुती मागणे प्राजीत आणि दान धर्माच्या वाटांनी आमचे जिणे नवेसो हाडोवंक उलो दिता. प्राजीत काळाच्यो आमच्यो भक्तीच्यो रिती खरेपणी जिणी परिवर्तनाक आदार जावं दीत म्हूण मागून हे बलिदान भक्तीपणी भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. मोगाचेनो आयचे मिसाचें बलिदान जॉन जॅनेट पिंटो लोड्सवाडो आनी घरच्या आल्मा खातीर दिवचें जावन आसा. प्रत्येक सावन येदोळचो प्रस्तावनांत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे हो खरेंच मातसो काळ देवान आमकां दिल्लो एक काळ. आमच्याच भितर आमीच खंय आसा म्हणलें सोदून काडन सोम्याक एक मेट मुखार वचून ताका भेटच्याक बरी जिणी आमी जियोंक जाय म्हणलो संदेश आमकां मेळटा आनी त्या प्रमाणे जियोंक आमी प्रयत्नय करूंक आसा. मागण्याच्या स्पिरितान आमी जियोवच्याक देवाचो आदार आमी मागून घेवचो. आज प्राजिताची रीत सेंज घालूंक आसा जाल्ल्यान उपरांत आमी चलून व्हरतले. हांव प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापाक आत्मीक दुस्माना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंदवण्यो आमी दामून दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राजीत काळाची दंडवण आमी आज सुरू करता. ते शेवट पर्यंत भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी आनी अशें आमच्या क्रिस्ती जिणयेच्या झुजांत आमकां जैतेवंत कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. जोएल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून रुदान करून हुस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया. तुमचीं काळजां पिंजा न्हय तुमचीं वस्त्रां. सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया. कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोसणीक आईन आनी दयेन भरलेलो आनी क्यास्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. कोण जाणा
तो आपले मन बदलीत सुरसुरत आणि आपल्या पाटल्यान एक आशीर्वाद सोडून वसत तेदना तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाक अनबलियो आणि पिवन अर्पणां भेटोवंक शकतल्यात. सियोनांत एक तुतुरी वाजया, एक उपास प्रगट करा, एक संभ्रमीक जमत आपया, लोकांक एकठांय करा, एक पवित्र सभा जमया, मालगड्यांक एकठांय करा, भुरग्यांक जमो करा, दुधाच्या बळकाक पर्यंत. न्हवरो आपलें कूड सोडूं आनी व्हंकल आपलें पलंग. द्वार मंटपा आनी वेदी मदें याजक आनी मणयारी रुदान करूं आनी म्हणूं सर्वेस्परा तुज्या परजेची दया कर. तुज्या दायजाक केण्यांक पात जावंक दिनाका, राष्ट्रांत तांच्यो केबडायो करिना जावं. तांचो देव खंय आसा अशें म्हणूंक राष्ट्रांक कित्याक कारण दिवचें. तेदना सर्वेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपली परजेची काकुळट केली. देवाचें उतर हें उडुका आमी पदकी सुम्या तुजी काकळूत मागता. आमी पदकी सुम्या तुजी काकळूत मागता. काकळूतरा देवा मुजी काकळूत कर. भूकन वळ्या देवा मुजी कुन्याव पुसून काड. दूतू म्हाका म्हज्या अप्रतच्या खैतांतलो. नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. आमी पातकी सोम्या तुजी काकळूत मागता. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजी पाताक सदांच म्हजी मुखार दवरता. तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजी मुखार वायट जावन आसलें हांवें केलां. आमी पातकी सोम्या तुजी काकळूत मागता. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा आनी नव्यान एक दृढ मन म्हजें थंय आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडयनाका. तुजो पवित्रत्म म्हजी तावन कान भरिनाका. आमी पातकी सोम्या तुजी काकळूत मागता. तुज्या सोडपणी संतोष परत्यान हांवें पुकी सोकर. एक उदार मन दिवन म्हाका थीर कर. सर्वेस्परा उगड मुजी वोट आनी मुजें तोंड तुजी कीर्तना वाडूं. आमी पातकी सोम्या तुजी काकळूत मागता. आमी पातकी सोम्या तुजी काकळूत मागता. सांपावलून कोरीतकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, तर आमी क्रिस्ताचे दूत. आमचे मुखांत्र देव तुमकां उलो दिता. देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता. देवा लागीं राजी जाया. पथकांचे खत नातलेल्या देवान आमचे पासत पथकांचें बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जडलेली परजा जायशे केली.
देवाच्या कामांत ताचे सहावरडी जाल्ले आमी हे परी तुमकां उलो दिता. देवातान तुमी घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात, कित्याक ताणेंच अशें म्हळां, ऐन काळार हांवें तुजे कडेन मागणेक आयकलें, सोडवणेच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. होस्स तो ऐन काळ, होस्स तो सोडवणेचो दीस. देवाचे उतार हे देवाचे उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. आज तुमची काळजां धरून करिनाकांत, बगार सर्वेस्परचो ताळो आयकातात. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या आशिसान म्हळें, तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशां मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभसो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वजय नाका. कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरां तावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुठान जावं आनी गुठान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्यां सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावून मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार धांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुठान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपट्यां बरी तुमची मुखां बावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक आपलें सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माक आनी तुजें मुखामोळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुठान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तादे मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी आज सावन गोबराचो बुधवार प्राचीत काळ सुरू करता. आमच्या जिवितान, क्रिस्ती जिवितान प्राचीत काळ आमकां एक बरो काळ. आमी म्हणटा इट्स अ सीजन ऑफ ग्रेस, कृपेचो काळ. देवनाच्या दुसऱ्या वचपांत सांत पावल म्हणटा, देवा थंय तुमकां मेळिल्ली कृपा व्यर्थ जावंक सोडिनाकात. आनी ती कृपा म्हळ्यार कितें? कृपेक आनी एक नांव आसा, तें नांव जावन आसा कितें? जेजू. Jesus is our grace. देखून आमी प्रस्तावनांत आयकलें,
प्राचीत काळ कुरपा म्हळ्यार आमचे सोडवून येसो तो मिस्तेर नियाळसो एक विशेष काळ. सोडवून आमकां जेजू थंय लाभल्या ताच्या कश्टा मरणा जिवंतपणान. हाका आमी म्हणटा पास्कल मिस्ट्री. पास्काचो गूट देखून हो एक स्प्रिंग टायम कुरपेचो काळ. ह्या खातीर आमी 40 दीस पवित्र सभा आमकां विशेष तरान आपोवणें दिता. ती कुरपा आमी कान घेवंक बावडटात देखून आमी म्हणटा ताचीत काळ आमी आमच्या बावडताचेर आमच्या आत्मीक जिविताचेर एक गुंडायेन दिश्ट घालूंक एक अवकाश. आनी ह्या खातीर आज आयच्या वांजेलांत आमी आयकले आमच्या मुक्तीच्यो करण्यो लेंटन ऑब्सर्वन्स जावं दी मागणे उपास वा दान दर प्राचीत उपास आमी म्हणटा. थोड्यांनी उपास इल्लो बदलिल्लो आसा ह्या काळार. व्हॉट्सअप युनिवर्सिटी आसा. उपास म्हळ्यार जेवण न्ही दुसरें मात. उपास म्हळ्यार फास्टींग इज लिमिटींग आवर इनटेक ऑफ फूड एंड ड्रिंक. आनी तें कालें दुसरें सोडचें आसा ताका आमी म्हणटा abstinence. Abstinence is different, fasting is different. देखून आमी समजुता ह्यो करण्यो कितेंय आमी करता हेरांक मान दाखोवंक आमी करना. पूण आमी आमचेच खातीर म्हळ्यार देवाक मानवोंशे खातीर एका रितीन ही आमची कूड दमोवंक आमी करता. कित्याक कूड दमयना जाल्यार आत्मीक जिवीत जायना. देखून आमी झुजोवंक आसा. वी आर फायटींग द फ्लॅश. आनी देखून आमच्यान जायना पूण आमकां देवाचो आदार आसा. जेजू थंय मात्र हें जाता ताच्या कृपेन. देखून देवाची कृपा आमचो सहकार. पदरापान सांगलें प्रस्तावनांत दोनूय गरज देवाची कृपा आनी आमचो सहकार सांगाता मेळटा. 40 दीस आमी बरें करून घेता. ह्यो सगळ्यो भक्तीच्यो करण्यो खंडी जावन आमकां उपकाराक पडटल्यो. ह्या खातीर आमी आज मागया एकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. देवान दिल्लो विशेष कृपेचो काळ ताणें आमकां दिवची कृपा. आमी एक बरें मौन करया. एक बरो निश्चय आमी करया. आमची बावडती जनी क्रिस्ती जनी बरी जायसे देवाक म्हणटा तसली आनी हेरांकी सगळां ते आमी एकवटून जियोवची तसली जावं. ह्या खातीर तसो समयास आमकां ह्या बलिदानान ताची कृपा दिवं. आमेन. सर्व आमी उबे रावया. मोगाळ भाव भयणीनो, प्राजीत कर्ण आमचें जिवीत बदलूंक आमकां खुशी आसा म्हणून दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबर घालूंक वेता. त्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हणून देवा लागीं एक घडी मावून रावून आमी मागया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, खालत्यान जाल्ल्या काळजांक तूं तुजी मोवाळाई दाखयताय आनी पातक रडोवन प्राजीत केल्लें पळोवन तूं समाधान जाताय. तुज्या दयेळेन आमच्या मागण्यांक काण दी आनी हो गोबोर घेतल्या तुज्या साकरांचेर कनवाळयेन तुजो आशिर्वाद घाल आनी प्राजीत काळाची दंडोवन शेवट पर्यंत सांबाळूंक तुज्या पुताचो पास्काचो गोटो नितळ काळजांनी संभ्रमूंक आमकां पावय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. गोबोर आमच्या माथ्यार घालता आसतना कुंभाराक आयिल्ले बरी मुखार येवचें. चड तकली बागावन धरनाकात. नीटच उबें रावचें आनी भक्तीपणान ह्या मागण्यांत आमी वांटेली जावचें. तर वळगीत गावचें. तूं धूळ जावन आसाय आनी तुजी धूळ जातेली देखून कालतेपणान आमी मुखार सरचें आनी आमचें कालतेपण सुमी पळयतलो आनी आमकां बेसांव दितलो. भुरग्यांक तूं
तुझ्या सोडनाका येशू आमका कृत माता दितलोय म्हूण पातेता समोजी पातकां कांटळता आयच्यान ती सकट सांडटा येशू आमका कृत माता दितलोय म्हूण पातेता समोजी पातकां कांटळता आयच्यान ती सकट सांडटा पातकां मोजी म्हाका फावो उजो गटी ससनासो कसवड वोळे येवंगोडाचे सदां जळच्या उर्जाचे येशू आमका कृत माता दितलोय म्हूण पातेता सरमोजी पातकां कांटळता आयच्यान ती सकट सांडटा येशू आमका कृत मागता दितलोय म्हूण पातेता सरमोजी पातकां कांटळता आयच्यान ती सकट सांडटा मोरता कालवार पर्वतार मुजी खातीर तूं व्हडलो हांवें ताका खिडायलो येशू आमका कृत मागता दितलोय म्हूण पातेता सरमोजी पातकां कांटळता आयच्यान ती सकट सांडटा उबे रावया कलतेपणान देवा मुखार आमी आसांव म्हणलें वळखून घेवन तो देव आमचो बाप आमकां बरें करता म्हणल्यार त्या विश्वासान आमची मागणी ताचे मुखार आतां दवरया. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तुझ्या पुता जिजू मरिफात उगडाप जाल्लो मोग आनी बॉक्साने तांच्या जिणेंत बघून तसो मोग आनी बॉक्साने हेरांक दिवंक जाय आसची कृपा तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी मोगान लोकांची सेवा करन तांकां आदाराचे जायशे तुज्या उजवाडान तांकां बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व आमच्या वडिलांनी तुझ्या पुताच्या मेटांनी सोलोवंक तांच्या त्यागाचे आनी मोगाचे जिणे मुखांत्र तांच्या भुरग्यांक सारके वाटेन सोलोवंक कुमो करिशे तांकां कृपेन बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व पिडेस्तांक तांची पिडा सोसून व्हरूंक कृपा दी. उदार मनान तांची सेवा करच्या कुटुंबाच्या संद्यांक, दाक्तरांक, नर्सांक आनी
हेरांक तुझ्या आशिर्वादाने भर आणि तांचे सेवेक प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी तांकां पवित्र स्थानांत मेळिल्ल्या भावार्थाचे देणे तांच्या करण्यांनी उर्जीत करण फिरगजींत आनी समाजेंत समाधानाची हातेरां जावंक पवित्र आत्म्याचे शक्तीन तांकां बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा बाबारी हाजीर जाल्ल्या आमी सर्वांनी देवाच्या उतरां मुखांत्र दैवीक जिवितांत वांटिल्ली जावंक आनी हेरांचे सेवेक आमकांच समर्पंक तुज्या कृपेन बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी मौन रावून आमचेच खातीर आमी मागया. कृपेचो काळ जेजू थंय सदांच एकवटून ताका चड लागीं सरून जियेवच्याक आमकां आदार दी म्हूण मागया. मोगळा सर्गींच्या बापा आमची सर मागणी तुजे मुखार दवरतना आमचें सगळें जिवीत तुका आमी समर्पण दिता. कृपेंत जियेवच्याक तुवें आमकां आपोवणें दिलां आसतना आमचें जिवीत सारकें करन तुज्या पुता जेजूचो लक्षिलान पाटलाव करूंक आमकां तुजो आदार दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. गायन नंबर C37. C37. सर्वोस आमचे मोगाळ बापा काणीक जावून तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुजे बेसांव. सर्वोस आमचे मोगाळ बापा काणीक जावून तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुजे बेसांव. कितेंच ना आमचे ह्या संवसारान आसा जर कितें तुवेंच दिल्लें भेटयता आमकां ह्या बलिदानान तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सवें. तुज्या मोगाचें आमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातान ते बलिदान आपल्या मनातली महिमे आमच्या आणि अख्ख्या पुस्तकाच्या दवा सर्वेस्वर मानून घेऊ. कनवळ्या बापा प्राजित काळाच्या सुरवेक हो यज्ञ आमी तुका दबजान समर्पिता. प्राजिताच्या आनी प्रिती मोगाच्या करण्यांनी आमच्यो खोट्यो वंदवण्यो दामोवंक आमकां बळ आनी आदार दी. अशें पातकांतले नितळ जावन जेजूच्या कश्टा मरणाच्या संभ्रमांत भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमच्या कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें बोळ तूं मोडताय आनी आमची मोनां उंच उबारताय. वेगवेगळे सुगून वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्या जेजो उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस्पतो स्वर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान.
सगळी तुका जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय ओ सगळी तुका जय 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 ओ सगळी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपल्या कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगात पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात. पवर्तसो गोट परगटुया सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे फुल जीवन पण आम्ही परगटा तुझ्या सौम्या जेजू आम्ही अद्रिकता. बापा जेजूच्या मोरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी इसरवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याचाकी वर्गा बराबर तिका पितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिया देवाचे माये संगाती भगवान जुजयती चौपती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक मनान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. प्राजीत काळार सुम्याक चड लागीं सरोंक कुरपेंत जियोंक आदार मागोवन ताणें शिकयिल्लें मागणें सांगता आमी म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमी सोलीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पदकां वगोस आनी आमकां दाडेन पडोवंक नाका पूण वायट आमकां
उद्दार सर्वेस्परा सर वायटांतल्या आमकां निवार दया कर ह्या जिवितांत चवकसाय आमकां दी सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण आमच्या सगळ्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळ देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळ देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी पळया हो जावन आसा जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक पावणे मेळिल्ली आमी सुभागी गायन नंबर D6 Cristo somos प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या कनवाळ्या बापाक
प्राजीत काळाची आमची दंडोवण तुका मानवूं आनी तिचे वरवीं आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक वकात मेळच्याक आमी आतां घेतला त्या संस्काराचें आमकां बळ मेळूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आज संजेर 5 वरांचेर आनी एक मीस आसा. शुक्राराजेचा 4:30 वरांचेर संजेर उर्साची वाट आनी उपरांत मीस उडास दवरचें. तशेंच करेजमाची काळाची CODPची कावारां उरोवंक गुरकारांनी इल्लोसो वेळ मीस जाल्या उपरांत आमच्या ऑफिसाक येवचें. देवाचें बेसांव आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आयच्या मिसाक आमच्या सांगाता फादर मॅक्सी आनी फादर अनिल आयल्यात. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. फादर अनिलान बरीं 2 उतरां आमकां सांगल्यांत. कृपेंत जियोंक आपोवणें दिलां. तांकां देव बरें करूं. गायन नंबर I3. जेजून आमचे पासून आपलो जीव दिला. रगत आपले विक्रम मोगोजो केला. ताच्या ओलीक रगतान दिला बोगसाणे. ताच्या जिणे मोर्नान सर्गीचे जिणे. Ama pasot binatiga bagayong sa kurbin niwarang आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.